सोनवार 18 नोव्हेंबर सांत पेद्रू आनी पावलू धर्मदूतांच्या मंदिराचें समर्पण. मुखेल वोड भिरांकूळ लारां मारतालीं थंय हिरवें मैदान दिश्टी पडलें. नियाळाक आदार तांगेवेलू 28 वर्सांचो एक इंडियेचो पॅरालिंपिक हाय जंपर तो आपल्या जिविताचो अणभव दितना सांगता, हांव 5 वर्सांचो आसतना एका उपसयोगान म्हजो एक दिम्येचे हाडाचो पिठो जाल्लो. म्हजे आवयन म्हजो बरे भाशेन परामोस केलो. हांवें तिका सांगलें, सदां देव मंदिरांत वच आनी म्हजे पासत माग. हांव जेरूल एक दीस खेळांत भांगाराचें पदक जिखतलों आनी रिओ पॅरालिंपिक 2016 हातूंत हांवें जिखून घेतलें. देव आपले परजे कशे परी राखता आनी सांबाळटा तें आयच्या जाणवायेच्या पुस्तकांत आमकां मेळटा. शुभ वर्तमानांत शिसांनी सदांच मागणें करचें आनी जीव सोडचो न्हय म्हूण जेजू तांकां एक वपारी वरवीं सांगता. मागणें आमच्या जिवितांत खूब गरजेचें, पूण आमी आमच्या कामांत इतलीं गुल जाल्लीं आसतात, मागणें करूंक आमकां वेळ मेळना. खरें म्हणल्यार जेन्ना आमचेर व्हड पिडा, संकोश्ट व दूख येता तेन्नाच आमी देवाक इतलीं लागीं आसता. पूण एक पावट आमच्या जिवितांत शांती समाधान जालें आमी देवाक विसरता. जेजून पासून मागण्यांक पयलो वयलो जागो दिलो. तो दिसपट्टी आपलो दीस सुरू करूंक, निर्णय घेवंक आनी गोठाय घेवंक एकसुरे सुवातेर वचून मागणें करतालो. म्हजो ताराव आयज तावन तिरासणान तांबो नासतना सोंसणिकायेन आनी भावार्थान मागणें करूंक वावुरतली.